आज हांव शिवम बाबा सांगता पांय पडोन सारकें सांगता आयज पळय हें कितें केलां तें आमी रडपाचें काय हें आसपाचें आं हें हांव ताका सांगूंक सोदतां। तेन्ना पयर आमकां तिणी बेश्टी येयली ओडून बशी घातली, कोणा हात मोडले कोणा भुंज मोडली, कितें केल्लें म्हणून तिणी मोडलें आमचें कांयच करूं ना। आनी आयज पळय हें तांकां दादल्यांक हें नोटीस काडलां न्हू तें आमी तांकां कशेंच तेंचे फाटल्यान आहा आमी तिंकां आमी कितेंच करूं दिवपाना जाणा। आनी ही पळय आमी आयज गुडी हातीन घेतल्या ती आमी फुडें व्हरतलीं, केन्नाच फाटीं सरपाना आं। आनी कितें काय म्हणची हेवटच्यान आमी रस्तो केन्नाच जावंक दिवचे ना। आमी रस्त्यार पासून येवंक पडल्यार पडटलीं, येवन बसतलीं रस्त्यार, पूण आमी हें केन्नाच करूं दिवपाना। आमकां तुमी आसयतात आतां ना जाल्यार आमकां मारूनय उडया, हें तरी काम करा म्हणून। आनी एकदां त्या सीएमान सांगता तेन्ना पांय पडोन ताका हांव अशें करून सांगता तेन्ना हें पळय तूं कितें सांगता तें सारकें सांग आमकां। आमी केन्नाच फाटीं सरपाना, कोणूच ना आमच्या फाटल्यान, इतलें आमचें आसा पूण आमच्या फाटल्यान कोणूच ना। आतां हें कितें करपा म्हणून कोण जाणा, आमी ह्या फाटीं केन्नाच घेवची ना। दादल्या पासून तर कितें करीत तर आमी फाटल्यान आसा, तेंचे वांगडा आमी तांकां व्हरता थंय आमी वयतली, तांकां ते पळय थंय आसा तशें आमी मागीर तशी वयतली थंय। आमकां बेश्टी कित्याक तांकां भितर फाटी काढला तुम्ही समजनाका म्हटल्यार ते फाटी रावतले म्हणून तांकां तुम्ही फाटी काढलात भिष्णून, पण ते भिवपाना। आनी आमी आहात सगळे जाणा, बायलां चेडवां बीन सगळे जाण आहा, कश्यो बी रावपाना। आमचेर केस सुद्दां घातल्या चलता तुमी, आमी आमची झगडटली आनी आमी कसोच रस्तो करूंक दिवची ना। आनी आमचे हे दादल्यांक तुमी फाटी काडला पळय, आमी सगळी बायलां आहा पळय ती तेंच्या फाटी रावतली आमी, कळ्ळें। मी कामां गेल्ली दीसभर तळमळून आतां येयल्या तेन्ना हे रस्त्या लागून आमकां हो गव्हर्मेंट उठाबशी काडटा। आमी मिटिंगेक गेली, पुलिशें दवरलें तेणी आमकां व्हरोन 3 बशी येयल्यो आनी 20 जाणां लेटर काडलें, 22 जाणां। मागीर हो कायद्यान जाल्यार अशें जाता, आमी नोकळो म्हणून आमकां फसयतात आनी हें आतां आमी कितें करपाचें। आमचे भुरगे बाळ गोवा हेल्थे आतां पुलिशें वयतले आनी आमचे भुरगे बाळ घरा उरतले। आतां तुमी पुलिशें दवरीत काय कितें म्हणून तें तुमी जाणा, आमकां तरसां घालपाचें मात तरी चिंता मरे। 40 जाण आहा तुमी, 40 जाणां एकल्याकय का कुठे ना मत घालपा टायमार सगळे आमी एक बाय मावशी मामा कोण आनी कोण, आनी आतां एकल्याकय याद जायना आमकां बोमकारांक सालवार करपाक। इतलो तूं आमकां आधार दिवपी आयलो आनी आतां तुवें कितें केलें आमकां, पांय पडलो सगळें करून जालें तुगेलें आनी आतां आमकां पळय सुद्दां ना तूं। आतां आमी कितें करपाचें हितून तें तुवें सांगचें, बरें तें आमकां कितें सांग। आयज यो फाल्यां यो परां यो अशें कित्याक करता, एक दोना भितर कितें कर। आमकां मारून जाल्यार मारून उडय ना रस्तो कर, आमी तर नाका जाल्यार रस्तो कर तूं। माती काकुडेन तुका आमची बायले लोकांक सालवार करपा आनी आमी मरपाक गोंय घरांनी। आतां आमकां त्रास करूं नाका, आमकां कितें म्हणटा तें बायपास दी आनी मोकळो कर। आमी सदी सदी मरपाची पावले आतां, कोणा प्रेशर वाडटा कोणा आनी डायबिटीक वाडटा तुजे फाटीर, तुमचे फाटीर गव्हर्मेंटा फाटीर। आनी पोट पळोवंक काय हें तुमचे फाटल्यान धांवो, इतलेंच सांगता तुका। आनी आमची कितें 2 वाट एक कर, बायपास करून आमकां दी आनी कांयच मागना तुजे कडेन, तूं 10 रस्ते काड, इतलें सांगून मागीर सोंपयता।